हो देश आझाद जालो, स्वतंत्र जालो, त्या मेरेन आमी हें काम करीत येयल्ले आसा. तुमचे नकली देशप्रेम, घर घर, अरे घर घर तुमकां जर तिरंगो पावपाचो, अरे जे बाकीचे घर घर पावंक जाय ते केन्ना पावयतले? घर घर नळ पावंक जाय, घर घर फुकट सिलिंडर सांगला तो पावंक जाय, घर घर ऑक्सिजन त्या कोवीड वेळार पावंक जाय, घर घर ती दाळ पावंक जाय आसली, ती तुमी कोसयली. घर घर साकर पावंक जाय आसली, घर घर नोकरी दिवपाक जाय आसली, घर घर लोकांक लायटीची बिलां कमी जावपाक जाय आसली, घर घर म्हारगाय कमी जावपाक जाय आसली, घर घर लोकांक सुख, शांती आनी समृद्धी मेळपाक जाय आसली. हे घर घर करात. हे घर घर तिरंगो करून तुम्ही लोकांक फटोवपाचें काम करूं नाका, दाखोवन दिवं नाका की आमी देशभक्त आनी आमी देशप्रेमी. हांव चॅलेंज करता परतून एकदा सदानंद शेट तानावडे की तेणी ज्यो शाखा आसात, आरएसएसाच्यो शाखा आसा, त्या शाखांचेर आमचो नॅशनल फ्लॅग फडकोवन तेणी ते प्रयोग करून पळोवचो. आरएसएसाच्या शाखांचेर तेंच्यांनी फ्लॅग होस्टिंग करचें आनी राष्ट्रगीत म्हणचें. हे तेंच्यांनी जितल्यो शाखा आसा थंय हेंच्यांनी करून दाखोवचें. आमी चॅलेंज करता. तेन्ना तुमचो राष्ट्रप्रेम कळटलो. राष्ट्रप्रेमाच्या नांवार धिंगाणा घालपी हे जायते व्हिडिओ व्हायरल आनी तुमी सगळ्यांनी पळयले आसतले, गोंयकारांनी पळयले आसतले. कसले बुरशे आनी अश्लील व्हिडिओ जे व्हायरल जाल्ले आसा, तिरंगो घेवन हे भगवाधारी, स्वताक देशप्रेमी म्हणपी, ह्या तिरंग्याचो अपमान करपी हे हे काँग्रेसीचेर आरोप करतले. आयज तिरंगा यात्रा तेंच्यांनी काडले, तुमी सगळ्यांनी पळयल्या, गोंयकारांनी पळयल्या. ह्या तिरंगा यात्राक फोटो कोणाचे? ह्या देशाक ज्यांच्यांनी स्वतंत्रताय दिली त्यांचो फोटो कित्याक ना? ह्या देशाक ज्यांच्यांनी बलिदान केले त्यांचो फोटो कित्याक ना? मोदीचो फोटो, डॉक्टर प्रमोद सावंताचो फोटो, महात्मा गांधीचो फोटो कित्याक ना? पंडित जवाहरलाल नेहरूचो फोटो कित्याक ना? वल्लभभाई पटेलचो फोटो कित्याक ना? लाल बहादूर शास्त्रीचो फोटो कित्याक ना? ज्या नेत्यांनी ह्या देशाचेर राज्य केले, ज्या देशान लोकांक सेवा दिली, स्वतंत्रताय दिले, आपणाचे बलिदान केले, त्यांचो फोटो ना, तुमचे फोटो लायतात. कसली प्रसिद्धी, कसली आशा तुमकां प्रसिद्धीची स्वतंत्रायेच्या नांवार? आणि काँग्रेस पार्टीचेर आरोप घालतात की काँग्रेस पार्टीचे लोक सांगता की तिरंगो लावं नाका. काँग्रेस पार्टीन असले नीच कर्म केन्ना करूंक ना आनी हेच्या मुखारूय आमी केन्ना करचे ना, कित्याक आमच्या हड्ड्यान, काँग्रेस पार्टीच्या हड्ड्यान ह्या देशाचे तिरंगो जो आसा, झेंडो जो आसा, तो आमच्या हड्ड्यान आसा, आमच्या मना काळजान आसा. तिरंगा हमारे दिल में है.